जेरेमियास 41वो आवेसूर. पूण 7व्या म्हयन्यांत राजकुलियेचो इश्मायल, नेतानियाचो पूत, एलिशामाचो नातू, कांय राजांच्या अधिकाऱ्यांक आनीक 10 दादल्यांक आपणा बरोबर घेवन मिस्पा गांवांत गेदालिया अहिकामाच्या पुताशी आयलो आनी थंय मिस्पांत ते वांगडा जेवता आसतना इश्मायल, नेतानियाचो पूत त्या 10 जाणां बरोबर उठलो आनी ते सगळे तोरवारी घेवन गेदालियाच्या अहिकामाच्या पुताच्या शाफानाच्या नातवाच्या आंगार गेले. आनी बाबिलोनियेच्या राजान देशाचो राजपाल केल्लो ताका तांणी जिवेशी मारलो. तशेंच इश्मायलाच्या गेदालियाच्या वांगडा मिस्पांत आसलोल्या जुदेयकारांक आनी थंय पावून सल्लोल्या काल्देयकार सैनिकांकूय जिवेशी मारले. गेदालियाचो खून केला म्हूण खबर विस्तारून वेचे आदींच दुसऱ्या दिसा शेकेमा थावन, शिलोवा थावन आनी सामारिये थावन 80 दादले पावले. तांणी आपले खाड तासून काडलोले, तांचे कपडे पिंजलोले आनी तांच्या आंगार आपणेच केल्ले घाय दिसती पडटाले. तांणी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत ओरपूंक धाण्यांच्यो बेठवण्यो आनी धूप हाडलोली. मिस्पा थावन रडून रडून इश्मायल, नेतानियाचो पूत तांकां मेळूंक गेलो. तांकां मेळ्ळो तेन्ना ताणें म्हळें, गेदालियास अहिकामाचो पूत हाचेशी येयात. पूण एकदां ते नोगरांत बरेच भितर रिगलोले तेन्ना इश्मायल, नेतानियाच्या पुतान आपल्या मनशांचो आदार घेवन तांचो प्राण काडलो आनी तांकां एके खणींत उडयले. पूण तांतल्या 10 जाणांनी इश्मायलाक म्हळें, आमचो जीव काडूं नाका. आमी खूब गंव, जोव, तेल आनी मोव शेतांत लिपोवन दवरल्यांत. म्हणटच ताणें तांकां सोडले आनी तांच्या भावां बरोबर तांचो प्राण काडलो ना. इश्मायलान मारलोल्या सगळ्या मनशांची प्रेतां उडयलीं. ती खण व्हड आसली. ती आसा राजान इस्रायलाच्या राजा बासाचे भिरांतीन बांदलोली. ती खण इश्मायलान, नेतानियाच्या पुतान आपणे मारलोल्या मनशांच्या प्रेतांनी भरली. तेन्ना इश्मायलान मिस्पा गांवांत उरलोल्या सगळ्या लोकांक धरून कैदी केलो. तशेंच राजकुंवरणीक आनी नेबुजारादानान राखणदाराच्या सरदारान अहिकामाच्या पुता गेदालियाचे स्वाधीन केल्ल्या आनी अजून मिस्पांत रावलोल्या त्या लोकांक ह्या सोमेस्तांक कैदी करून इश्मायल, नेतानियाचो पूत आम्मोनकारांच्या गांवांत वचूंक वाटेक लागलो. जोहानानान कारेयाच्या पुतान आनी ताच्या वांगडा आसलोल्या सगळ्या सेनापतींनी नेतानियाच्या पुता इश्मायलान केल्ल्या सगळ्या खुनाची खबर आयकली. तेन्ना तांणी सगळ्या आपल्या मनशांक एकठांय करून नेतानियाच्या पुता इश्मायलाचेर लढाय करूंक गेले. गिबियोन गांवांत आसलोल्या व्हडल्या तळ्याशी तांणी ताची पाट धरली. जोहानानाक, कारेयाच्या पुताक आनी ताच्या वांगडा सगळ्या सेनापतींक पळोवन इश्मायला बरोबर आसलोल्या लोकांक व्हड खुशालकाय भोगली. इश्मायलान मिस्पा थावन कैदी करून हाडलेलो लोक वळलो परतून गेलो आनी कारेयाच्या पुता जोहानानाची ताणीन पांग धरली.
पूण इस्माएल नेतानियाचो पूत आपल्या मनशांतल्या 8 जाणांक घेवन जोहानानाच्या चोपक्यांतलो सुटलो आनी आमोनकारांच्या गांवांत पळून गेलो. इस्माएलान नेतानियाच्या पुतान आहिकामाच्या पुता गेदालियाचो खून केल्या उपरांत उरलेलो त्या लोकांक मिस्पाथावन कोयदी करून हाडलो. म्हणगे सैनिकांक, बायलांक, भुरग्यांक आनी इजड्यांक हांकां सगल्यांक जोहानानान कोरेयाच्या पुतान आनी ताच्या सेनापतींनी गिबियोना थावन परतून हाडलोली आतां हांकां ताणीन जमा केली. काल्देयकारांचे भिरांतीन ते इजिप्ताक पळून वचूंक लागले. वाटेर बेथलहेमा लागीं किमहाम गांवांत ताणीन तारो घेतलो. काल्देयकारांची तांकां बरीच भिरांत लागलोली, कित्याक गेदालियाक आहिकामाच्या पुताक बाबिलोनियेच्या राजान देसाचो राजपाल नेमलोलो आनी आकाच इस्माएलान नेतानियाच्या पुतान जिवेशी मारलेलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.